गोंय म्हणटना आमच्या दोळ्या मुखार येता ते मळबाक तेंकपी लांब रुंद माड आनी अशेंच माडांनी सजिल्लो गांव म्हणजे शिवोले गांव। माड हो फक्त गोंयकारां खातीर माड न्हय तर तें एक उत्पादनाचें साधन। माडार लागपी नाल्ल, ताची चुट्टां, ताका आशिल्ली आडसराची पेंड, तशेंच पोईक गळपी सूर आनी हे सूर काडपाक ताचेर आपलो जीव धोक्यान घालून माडार चडपी गोंयचो रेंदीर। तर आयज ह्याच कारणाक लागून आमी शिवोले गांवांत आयल्यात। शिवोले गांवच्या बाप्पाक आमी आयज मेळटली। बाप्पा हो एक शिवोलेचो रेंदीर, ताचे कडल्यान जाणून घेतली एका रेंदिराची फाटली कश्टाची जीण, ताजी काणी। सूर काडप म्हणटा वयर चडून माडाचेर चडलो काय ना, ती पुंय आसता एदी व्हडली पुंय आसता ही आतां आडसरां काडटात ती बांदूंक जायी पयलीं, दोरी घालून ताका बांदूंक जायी। मागीर ती बांदून थिंग एक 4 दीस थिंवूंक जायी न्हू, आनी मागीर ती धाडोवंक जाय हय, धाडोवची पडटा तिका। धाडोवन तिका मागीर आनी 4 दिसांनी मागीर तिका मागीर कातरूंक जाय मातशी। वयर आसता न्हू इतकी ती पळय, इतकी वयर आसता न्हू ती मातशी इतकी धरून कातरूंक जाय। कातरली म्हणटू मागीर तिका चलीत वचून वचून मातशें मातशें कातरूंक जाय, इतकी इतकी कातरूंक जाय। हय, 3 फावटी तोडोन तोडोन इतकी इतकी कातरची पडटा। मागीर 4-5 दीस केले काय ना, 8 दीस बी मागीर तिका सूर पळय मातशें मातशें पडटा। मागीर असो जांबळो घालूंक जावो ताका, मागीर रात रावूंक जावो माडाची। कातरून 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 मातशी मागीर ती सूर पडटा इल्ली। हय, मागीर थोडे दीस केले म्हणटूक मागीर ताका धरून बांदची पडटा चुट्ट्यांनी पोरद्यांनी। अशें अशें काम करून तेचें मातशें कातरूंक जाय, तासूंक जाय न्ही ताका, आनी चुट्ट्यो बांदच्यो पडटा। मागीर चुट्ट्यो बांदून मागीर माडार चड चड कातरूंक जाय। मागीर पडटा इल्ली इल्ली सूर। मागीर सूर काडून मागीर घाडले व्हरून कळसा आतां कोस ती पोवना तितून घालता व्हरून। तेका कोसली म्हणटा आमी। कोसली व्हडलो आहा जाल्यार कळसो म्हणटा। हय, तेजे व्हडलो आहा ते कळसो, तेका कळशे म्हणटा, आनी येतात ते तेका कोसली म्हणटा। दुटके माडाचेर व्हरचे पडटा न्हू ते। हय, ते माडाचेर व्हरचे पडटा सूर काडून। आतां पळोवना म्हाका तुमी, हय कापां घालची पडटा। कापां घालची तैरी बी ही ती कापां तर ती कापां घाल तेका मागीर चड तेजेर चडचो पडटा कापां घालून। दोरी जाय पडटा ताका, दोरयो जाय पडटा। हांव चडटा घेवन त्यो व्हरून दोरयो घालून बांदच्यो पडटा, दोरयो घालून बांदच्यो पडटा। असले असले घालता ताका, हेका आमी जांबळे म्हणटा। 3 फावटी 2 सूर काडटा। आतां सूर काडल्या न्हू मागीर 2 अडेजांक मागीर बेठो शेव घालूंक जावो। मागीर मातशें गळटा न्हू मागीर सानये काडटा मागीर 5 संक बी काडटा। 2 सूर काडटा इल्ली इल्ली काडटा। दिसाक 3च माड काडटा हांव। केन्ना बरें आसलें माडाक पोंय बी आसलें जाल्यार 4 काडटा, केन्ना 5 काडटा। सगळ्यांक हांकां पोंय ना आनी चडोवन त्रास जाता म्हणून हांव थोडेच काडटा। हय, खंयच्याय माडाक चडोवंक जाय जाल्यार त्रास जाता चडोवच्या, जायना चडोवंक। हय, ताका बरेंच मातशें माड जाय पडटा। कित्याक मातशें जाणटेपण गोंयान आनी हांव 15-20 माडाचेर चडटा न्हू। हय, 15-20 माडाचेर चडटा दिसाक। दिसाक 3 चडटले दिसाक खाली। 15-20 बी माड काडी, 20-22 बी काडी माड। आतां आतां मातशें कमी कमी जालें न्हू,
जायना आता काडूच्या तुमच्या गावात आणि कोण सूर काढता काय तुम्ही एकटे? ना ना आनी काडटा कोण कोण आनी 5-10 फुलांनी काडटा थोडे थोडे काडटा हय आणि आमच्या गावात 50-60 जाण असते एका घरात दोग जाण तीग जाण माड काडी त्यांना लोक ते खूप माड काढे 20-22 माड काडी आणि ती मागीर आमी सूर बी काडटाले थंय आता ते जाणटे मेले आनी आतां ते भुरग्यांक ते कामां नाका आतां ते भुरगे सिरीयस करतात न्हू ते आतां काम करून कोण पळयना हय तुका आता किती वर्सां अप्पा? म्हाका वयची अंयशीं. हय मला 8 दीस सुटलो 5 सुटलो बेला पडोंक शकता न्हू हांव 5 फावटी पडला माडासून 5 फावटी पडला वयरसून बी सारको तेका लागून म्हाजे अशें जाला 5 फावटी पडला माडासून सांबाळून काडचें पडटा सुशेगाद बोबाळ बी कोण उपकारना बोबाळ मागीर हात फोडटा पांय फोडटा असल्यार सुशेगाद काडूंक जाय दिसता भंय मागीर म्हणजे कितें काम करूंक जाय म्हणटा करचें पडटा न्हू घरांनी बसलो खंय न्हीद हागो न्हीद म्हूण तेका लागून मातशें काम करता आनी केलें आपल्यान सूर बी कितें आपल्याक कितें पयसोय मेळटा इकडे मातसो माडांनी बी निमतान कोव पावता न्हू जाल्यार हांगर कोणी कितें काडलें नाल्ल काडून व्हेले बी कोणी जाल्यार तेका लागून येवचो पडटा हो मातसो हय आनी घरा कडेन बसून बसून कयत न्हू हय शेजारी बी कोण बरी आसल्यार बरी नाल्यार मागीर झगडी बी आतां इकडे वयलो मातसो टायम वयता रोमन मागीर माडार मातसो टायम वयता हय एक गेलो म्हणटकूच वर 1.5 वर इकडे वयता म्हाजे हांगा वरभर दुरूच माडार चडटा मातसो हय एक वरभर बी वयता येता वयता मातसो सुशेगाद काडटा गो बरी दिसता गो आनी आतां जाल तेंपार जाला न्हू मातसो स्लो काडचें पडटा गरज मारता नाल्यार मागीर हय बोबाळ करूंक जायना बरी दिसता पळोवंक पांय बी सुटा बोबाळ करूंक जायना सुशेगाद काडचें पडटा हय म्हाज्याच माडार अंदाज कितें पडटा ती आमकां ही अमकीच पडटा आनी गॅरंटी ना ह्या 3 माडांक म्हटल्यार 2-2.5 लिटर सुद्दां मेळटा 2.5 लिटर बी सुद्दां मेळटा केन्ना केन्ना 2 लिटर मेळटा केन्ना केन्ना 1 लिटर मेळटा हय 3 माडांची मागीर गॅरंटी अमकीच पडटा म्हणून थंय ना हय तशें माडाचें वयर काम जायत कशें आनी माड गळात कशें अशें लागता सकाळ लागता सगळ्या माडाक लागता? हय हय थोड्यांक थिंग लागना थोड्या थोड्यांक लागना चुकून सकाळ पडोंक सूर लागता हय सदींच आसता सदीच आसता. पुंय आसता न्हू सदींच सूर मेळटा सदींच सूर मेळटा हय म्हणजे पय सूर केन्ना केन्ना पोंयो सोंपतात पोंयांच्यो म्हणटकच मागीर 1-2-4 म्हयने बी पोंय येयना मागीर दुसरी पोंय येयली काय मागीर थोड्या तेंपानी 4 म्हयन्यांनी बी परती पोंय येतात मागीर ते पोंय येतात ते जाल्यार सदींच सूर मेळटा सदींच पोंय आसता हांकां तशें काम करचें पडटा न्हू काम करूंक जाय पयलीं ती बांदूंक जायी मागीर ती धाडूंक जाय अशी धरून मागीर तिका शेवाळांक जाय कातरूंक जाय आनी मागीर कातरून मागीर मातशें सूर पडटा मागीर हय तो जिवाना असो दिता मागीर जाणटे माड व्हडले जाल्यार काय ना मागीर बी सुट्टा बारीक 25-50 वर्सां पासून मेळटा माडाचें सूर 50-60 वर्सां माडार पडटा सूर मागीर सुट्टा बिट्टा ल्हान येयली काय ना मागीर चोडोंक जायना मागीर तेंची भंय दिसता आमचे माड तसले आहा पळय व्हडले जाल्ले आहा मागीर तेंची चोडोंक जायना चडपाक जाय. सुट्टा बी बारीक जाली काय ना मागीर वयर बसोंक बी गावना न्हू माडाचेर हय तेका मागीर सोडचें पडटा मागीर तेका नाल्लांक सोडचें पडटा हय मागीर नाल्ल जाता हेका आमी सूर विकता कोणाकूय विकता 2-2.5 रुपयांनी 2.5 लिटर दिता हय आदी आमी सोरो काडी सोरो काडी ती व्हडली मुडकी घालची पडटा तांब्याची अशी हें बांदून काडचें पडटा न्हू ती मुडकी घालूंक जाय व्हडली आनी ती बरी धरून धापूंक जायी तिका बरी घट करूंक जायी आनी मागीर तो उजो घालप तितून पोंदा उजो घालून कटकटो काडचो पडटा हेका कटकटो दुसरे वाटेन ती तेका हें आसता ती व्हडली टाकी आसता
ते टाकीन तर मागीर हेच्यापेक्षा व्हडली मुडकी घालची पडटा ती खंडोळी घालून बी अशी सूर वता मागीर तो सोरो येता मागीर सकयल हेजे बुयां दवरचें पडटा अशें आनी मागीर त्या बुयां मागीर सोरो पडटा आदेस पड लागता सकाळ उजो पेटयलो काय ना 4-5 वरां पासून पेटोवचो पडटा उजो मागीर सोरो पडटा आतां आमी कितें आमचे सूर खोपो लागली न्हू ही ना आमी ते सोऱ्याचेर पयशे कांय मेळना आनी सोऱ्याचेर पयशे कितले मेळटा एक 2,000 तर मेळ्ळो जाय जाल्यार सुरीचे पयशे मेळटा आमकां 5-10 हजार मेळटा अशें इकले आपणाक थोडे कोण मनान मारले जाल्यार कोण करता कोणाक घाम ना तिच्या मनान कोणी जालें जाल्यार कोणी करता जाल्यार आतां ते भुरगे तुका माड काडूंक पळयना काम सुरीच कसलें तरी काम करता फॅक्टरीन वचोन गव्हर्मेंटाचें मेळ्ळें गव्हर्मेंटाचें जाल्यार कसलें तरी काम करता आतां ते भुरगे तुका माड काडूंक पळयना ते काडूंक म्हणजे आतां माडूय लोक दिना माड दिल्यार पण तांकां हो येता दुरी जाल्यार नाल जाता माडांक पयशे तुका भाडकारा बी तुका कोण माड दिना हय दिले ताका कांय मेळना हांकां भाडकारांक ताका कोण दिना म्हण कोणा कडेन माडूय आसा हांगा आनी कोण भुरग्याक कोणूय पळयना भुरग्याकूय नाका कांय माडूय मातशें काडप डेंजर खंय बरी दिसता पडात कितें पडात लावन चड जायना सांबाळून काडचें पडटा ना म्हणजे पयलीं हांव जालो न्हू 10-20 वर्साचो जालो पयलींच्यान शिकतालो हांव शाळेन वयतालो बापायन मागीर म्हाका कितें तिसरेन आसतना काजी केली आमकां पयलें पोरला म्हापशां काजी केल्यो हे आतां काजू काडिना ते काजी केल्यो थंय एक 2-3 म्हयने काम आसता न्हू ते 2-4 म्हयने काम केलें मागीर तो शाळा गेली म्हाजी शाळा सोडली मागीर 3 वर्सां तें काम केलें आनी मागीर परतें मागीर वळापय आमचे आवार केले बापायन आवार केले वळापय आवार केले थंय वळापय आवार करून थंय आमचे ते 2-3 म्हयने लोक हाडून खाता न्हू रोस बी तो ती आमी थंय भटे काडप कितें काडप तसलें ते 3 म्हयने थंय काम आसता मागीर 2-3 वर्सां तें काम केलें आनी मागीर घरा येयलो आनी बापूय म्हणलो म्हाका तुका इस्कोलाक वच हांव म्हणटा इस्कोलाक आतां वचोंक कितें आतां म्हाज्या वांगडची भुरगीं म्हणटा फुडें पावलें न्हू 5 वर्सां मागीर माडार चडलो गेलो जाली म्हाका चडपाची आनी म्हणटा कितें करतलो हांव म्हणून मागीर ल्हव माडार चडोंक लागलो बापूय म्हाजो माड काडी मागीर हांव माडार चडल्या उपरांत मागीर तो मातसो जाणटो कहो जालो आनी तेका वाज येता म्हणून तेणी मागीर हांवूच काडूंक लागलो मागीर आनी तेचे मेरेन हांव काडटा माड तेजे मेरेन नाल्ल बी ना नाल्ल काडिना आमचेच माडे काडटा जायना म्हणजे म्हाका टायम मेळना आनी वाज येता काडूच्या हय म्हाका ते असले खापा लावची पडटा माडांक म्हाका चोडोंक जायना तेचेर आनी तें काम करूंक म्हाका आतां जायना म्हाजे कडेन तें काम कर आतां आमचेच माडाचें काडटा हांव ते म्हाका आतां थोडे काडूंक हांव मागीर लोकां काडूंक घेता काडपाक जायना म्हाका थोडे कितें मातशें जाणटेपण कशें जालां न्हू आतां कोणाक काडूंक घेता आनी सगळ्या माडां चडटालो हांव आतां म्हाजे कडेन जायना आतां हय जायना आनी सगळे जाण काडी प्रत्येक घरान 2-3 माड काडी म्हाजो आमच्या घरान पळय म्हाजो बापूय माड काडी म्हाजो बापूलो माड काडी धाकटो बापूलो आसलो तोय काडी पूण तो मातसो वाडी कहो आसलो तो मागीर माड सोडलें आनी मागीर हो भोंवपाक गेलो तो ड्रायव्हरपणां करूंक लागलो बापूय तो बापूलो म्हाजो हय प्रत्येक घराक जाण एकटो 2 जाण काडी 50-60 जाण माड काडी अशें ते मागीर आमी सोरो काडी तेचो आदी हय प्रत्येक आदी लोकांक कामां करतले आदी सिरीज न्हू कितें तरी काम करी कोण कोणाक वयताले कोण आनी कित्याक वयताले अशें कसलेंय काम येता कोणी व्हरोच्या कोणी येता कारण व्हरोच्या ना हाडून व्हरता कोणी हय आनी ती आमची सुरू उरली जाय आमी थंय थेयता मागीर ती आंबूर जाली काय ना मागीर ती इनाक बरो करता आंबूर जाली काय ना ती मागीर आमची कितें लोक बी कोणी करतात
कशें व्हरता नाल्यार 2 बाटल्यो 4 बाटल्यो बी व्हरता. ती कितें हिनाक तितून घातले काय ना तितून सुरयेन बी तितून जेवण केलें तितून घालतात ती मुंबय धाडूच्या बी ते मागीर बरें उरता मागीर हिनाक करून तसली. आमची थंय ती उरली जाल्यार मागीर ते काम करता आमी. हय सूर खोपा जाल्यार मागीर ती तशी थेयता मागीर 1-2 वर्सां तरी उरता कांय जायना. हय वर्सभर 2 वर्सां कांय जायना वर्सभर बी कांय जायना. हय आमचे कडेन आतां कितके जावपाचे सूर सुद्दां आहा कोणी पिड्डी जायना ती मागीर मागीर जाली जाल्यार म्हणल्यार आमचे कोणी खोपता न्हू ते लोक मागीर कोण खाता मागीर आमचे कडेन आतां वर्साचे सुद्दां सूर आहा. हय आंबट जाल्ली हय तेची इनाक करता मागीर ती हय इनाक करता. आतां कोण काडटा गाली कोण काडूंक पळयना. आतां त्या भुरग्यांक माड नाकाच जाल्या पळय हो म्हाजो चेडो सुद्दां तो म्हाका म्हणना माडा चोडोंक पळयना तो. आमचे तेणी हे फॉर्मास घातलेली हय फॉर्मास घातली ती फॉर्मास थोडे तितले 5 वर्सां फॉर्मास चलयलेली तेणी 5 वर्सां फॉर्मास चलयली ती सारकी 1,000 भाडें येतलें तिका. ते मागीर कॉन्ट्रॅक्टाक 5 वर्सां घेतलेली न्हू ती मागीर तो आनीक व्हरून म्हणालो न्हू कालच्या जानेरान आनीक पयशे वाडोवया. पूण आमचें कितें जालें तेणी ताका सांगलें कितें पळय आदी शिवोलेन फॉर्मासी 3-4 आसल्यो त्यो आतां 10-12 फॉर्मासी जाल्यो पूण तुका भाडें दिवंक कोता येयना म्हूण तेणी सोडून घातलेली. हय आनी आतां थंय मेरेन म्हाजें चेडूय थंय काम करतालो फॉर्मासी दोगांय बरीं काम. आतां ते आतां खंय तरी कोणाच्या फॉर्मासीन वयता वेरेगांवचे डिमांडा आं खोपता खोपा ना जाल्यार मागीर आंबड करची पडटा. आंबड जालें न्हू मागीर ती व्हरता कोणी खोपता म्हणजे आतां चड लोक सूर काडिना खोपता आमची सूर ती. हय ताका एका कावो करता पळय ताका काती म्हणटा. हय एका म्हणटा तांबडे म्हणटा. हय एका म्हणटा तांबडे म्हणटा. काळ्याचे दुदके म्हणटा काय दुदके म्हणटा ताका. हे माडा घालचे पडटा न्हू मागीर अर्दें व्हरून मागीर माडाक घालूंक जाय. 7-8 दीस कातरून पळय मागीर सूर पडटा मागीर ती मागीर थंय घालूंक जाय मागीर ते हे घातल्या मागीर तितून हिसून पडटा मागीर सूर ती तितून काडचे ते घेवन वचूंक जाय. खंयसर वतले सूर मागीर काडून ती घेतली मागीर ती तितून वचची पडटा खाला वयर चडोंक ती कडले हे आतां हे आलेमेनची आदळां घेवन प्लास्टीकची आदळां घेवन येयना ते हाडटात करून जातली. पयलीं आमचे हे करी आतां दुदी जाता पळय तितकय तसले वापरताले आमी. दुदया भाशेन दुदकी म्हूण जाताली हय ती हाडी तसली वापरताली आमी. मागीर ती ही येयली न्हू मागीर आमी ती बंद केली ती फुट्टा बी रोकडीच ती. हय ही चडशी फुटना ही प्लास्टीक न्हू हय ती मागीर तसली हे हाडली मागीर ते करून आमी ती कडले हाडचे पडटा इकते हाडी कुमारां करतात ती. ही आतां मुडक्यो बिडक्यो करता पळय ती कुमारां करतात ती. हय पोंयाराचे पोंयारे आसता पळय त्या पोंयाराचे लांकूड हाडचें पडटा काडून आनी ताका मागीर पाजाप करचें पडटा. थंय ते पोंयारे हाडटा काडून हरशिल्ल्या झाडां कशें उपकारना हरशिल्ले आसता ते सुकी आसतात तेचेर ती निवळ आसता हे बरी मोव आसता. पोंयाराचे नाल्यार मुस्काचे असले मुस्काचे हय मोव आसतात मातशी ती नाल्यार तेचेर हरशिल्ल्या झाडाचेर ती निवळ आसता बी ताका धार बी पिडी बरी येयना कातयेचे कुडके वयता मागीर हय कुडके वयता मागीर त्या कारण तसले वापरचे पडटा. नाजाल्यार तसले मेळना जाल्यार मागीर असले बी काडया मुस्काचे बी तसले मेळना. कचोरी जातात ती थंय हय कचोरी जातात. आतां तो लोक थेयना झाडां ती जाता कचोरी अशें कोण आड्याक बिड्याक लायतात लोक कोणी आतां हांगा आहा कितें कोण जाणा हांगा हे लायता पोरसां बिरसां लायता कोणी आड्याक जातात मागीर. हय आदी खूब आसले आतां ना तितके कातरून उडयता लोकांक दुसरें कितें असलें माड बी लायतात. हय तर आयज ह्या व्हिडिओतल्यान आमी तुमकां बाप्पाच्या माध्यमांतल्यान गोंयचो रेंदेर तुमच्या मुखार दवरलो. तशेंच गोंयच्या रेंदेरा फाटली जी काणी आसा वा गोंयच्या रेंदेराची जी कश्ट आसा प्रश्न आसा ते आमी तुमच्या मेरेन दवरले.
सूर काढपाची प्रक्रिया आहे तुम्ही ह्या व्हिडिओतल्यान पळयलाच आसतली. असेच नवे नवे विषय आणि नवे नवे विचार आम्ही तुमचे मेरेन घेऊन येत रावतली. तो मेरेन पळयत रावात द व्हॉइस फॉर गॉड.